आयच्या ह्या सुखद आणि ऐतिहासिक अशा सोहळ्यात माझेर बशिल्ले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री युवा तडफदार असे नेते आमचे दोतोर, आनी ते थोडे कॅप्शन आसा ते खूब फेमस जाता, आमचो दोतोर तसोच आमचे लाडके मनोहर भाई आशिल्ले आमचो भाई, अशें आमचो दोतोर डॉक्टर प्रमोद सावंत आताच म्हणजे आमचे बरोबर आमी सुरवातेक पासून बरोबर आमदार आशिल्ले, पण तेही पूर्वीपासून म्हज्या पूर्वीपासून काम करताले ताणें आतां पर्यंतच्या सगळ्या प्रवासान भितर पक्षाची यशस्वीपणे धुरा फुडें व्हेली आनी आतां राज्यसभेचे खासदारय आसात, तशेंच वेळोवेळी आमकां मार्गदर्शनय करीत आशिल्ले अध्यक्षपदाचेर आशिल्ले श्री सदानंद शेट तानावडे। ह्या प्रक्रिये खातीर केंद्रांतल्यान आयिल्ले नॅशनल जनरल सेक्रेटरी आणि तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे ज्येष्ठ नेते सुनील बन्सलजी, आमचे सगळ्यांचे प्रेरणास्थान ज्येष्ठ नेते आणि खासदार श्रीपाद भाऊ नाईक, माचयेर बशिल्ले सगळे मानेस्त, गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री, तशेंच आमदार मडगांवचे आमदार दिगंबरजी कामत, मंत्री सुभाषजी शिरोडकर, सुभाष फळदेसाय, मंत्री आलेक्स सिकेरो, मंत्री आमचे गोविंद गावडे, आमच्या पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी तसेच एनआयएचे कमिशनर आमचे मित्र नरेंद्र सावयकर, आमचेर बशिल्ले सगळे मंत्री बाबूश मंजर आसा, रोहन गवडे आसा, आमदार मंत्री ज्येष्ठ श्रेष्ठ कार्यकर्ते, पक्षाचे आजी आणि माजी असे कार्यकर्ते आसात, पंच मेंबर सगळीं नांव घेना, म्हणजे कोणाचें नांव हरशीं भाशणांत थंय सांगतालो हांव, एक नांव कोणाचें विसरलो एक मत कमी पडटलें म्हणून, खूब माफ करचे, हांगसर जमिल्ले सगळे कार्यकर्ते आणि पत्रकार बंधू भगिनी, माननीय श्री नरेंद्र मोदीजी, तशेंच आमचे गृहमंत्री अमित भाई शाह, JP नड्डाजी, DLG संतोषजी आणि तसेच पक्षाचे ज्येष्ठ नेत्यां बरोबरच आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, श्रीपादजी नायक आणि बाकीचे सगळे मानेस्ताच्या ह्या नावाचे शिक्कामोर्तब केल्याबद्दल आणि म्हाका ही संधी दिल्याबद्दल हांव मन काळजांतल्यान तांचो ऋणी आसा। ह्या पक्षाची एक व्हडली परंपरा आसा, ह्या पक्षान जनसंघ ते भाजपा असो व्हडलो प्रवास आसा। ह्या पक्षान सुरवाती पासून ह्या पक्षाच्या आयडियोलॉजीक लागून सुरवात केल्ली, त्या वेळाचेर पक्ष जनसंघ आशिल्लो, गोंयांनी हळूहळू जनसंघ सुरू केल्लो, काही लोक कामय करताले, अशा वेळार त्या कार्यकर्त्यांच्या वेळाचेर त्या वेळाच्या अध्यक्षांची नांवां हांव विसरपाक वचूंक शकना आनी त्या वेळा वयले तांच्यांनी ती पंटी पेटयल्ली, तेजो आज येदो व्हडलो संघातीक जाल्लो आसा, तातूंत सगळ्यांचे कार्यकर्त्यांचे योगदान आसा। खूब जाण हांगसरल्यान गेले शासनाचे अंतर्ले, पण तांणी आपली नांवां हांगा दवरले, काशिनाथ परब आसतले, दादा अर्लेकर आसतले, त्या वेळाचेर काम करपी डॉक्टर सुरेश आमोणकर आसतले, आमचे श्रीपादजी नायक आसतले, राजेंद्र नार्लेकर आसात, लक्ष्मीकांत पार्सेकर आसात, ताजे नंतर विनय तेंडुलकर आसा, आतांचे सदानंद शेट तानावडे आसा, अनेकांनी हो पक्ष आपापले परीने आपले श्रमान आपले मेहनतीचेर तो फुडें गेल्लो आसा आनी त्या पक्षाच्या ह्या कार्याक लागून ही फळां आमी भोगतात। हा मुद्दामून न चुकता उल्लेख करपाक आसा आनी तो म्हणल्यार आमचे सद्याचे सदरासनान मनोहर भाई पर्रीकर। म्हाका योग आयलो मनोहर भाई बरोबर काम करपाचो। मनोहर भाई पर्रीकर आसतले, ताजे नंतर श्रीपादजी नायक आसतले, डॉक्टर फ्रांसिसो डिसोजा म्हणजे मित्रत्वाच्या नात्यान तेय त्या वेळाचेर मार्गदर्शनय करताले, दत्ता खोलकर आसात, आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले, त्याच बरोबर सदानंद शेट तानावडे आता आसात, त्याच बरोबर सतीश धवन आसतले, नरेंद्र सावयकर आसात, ह्या सगळ्यांचे आमी मित्रत्वाच्या नात्यांतल्यान हे सगळे करतना एकमेकाक सांबाळटना म्हजें कितें चुकलें जाल्यार म्हाकाय वायट दाखयतना हे कानपिचको सुद्दां दिल्यो जाल्यार सुद्दां वेवस्थीतपणे पक्षाचे कार्य करीत आमी फुडें गेल्ले आसा आनी म्हणून हो पक्ष ह्या परंपरेचो भाग आसा
आज सुनील बन्सलजी उलयताना म्हटले 13 कोटी मेंबर झाले. महाराष्ट्राचे पार्टीचे इलेक्शन चालू आसा आणि बाकीच्या 2-4 स्टेटींनी चालू आसा. आज जगातली सगळ्यात व्हडली पार्टी म्हणजे चायनाच्या लेफ्टिस्टवाल्याची जर सोडली जाल्यार जर थंय जर आसा जाल्यार ती भारतीय जनता पार्टीच्यान तिचे 15 कोटी पर्यंत मेंबर जायत गेल्ले आसा. आणि गोंयांत आमी 4.5 लाख पर्यंत मेंबर केल्ले आसा. सगळ्यांचो हातभार आसा. आणि ह्या 4.5 लाख मेंबराच्या 15 कोटी मेंबर गोंयांतले 4.5 लाख मेंबर जाल्ले अशा पार्टीचो हांव एक सादो कार्यकर्तो आज ह्या उच्च पदाचेर हांव जर बसता तर फक्त इतल्याच खातीर की तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद. मदीं लायट गेली, मदीं आवाज गेलो, अश्यो अडचणी येत रावतल्यो. पण एक मंत्र दिल्लो आसा, दिवपाची ज्या वेळाचेर म्हजें नांव जेन्ना आयलें खूब फावटी येतालें नांव, कोणाक खरें दिसनाशें आतांय फाटल्या वेळार तशें फाटल्या. पण केन्नाच पार्टीचें काम करतना ह्यो सगळ्यो गोश्टी येतल्यो. पत्रकारी आपापले परीन तातूंत भितर एड करतले. एका पेपरार आयले ना दुसऱ्या पेपरार आयले, दुसऱ्या पेपरार आयले, कांयच ना, आमी काम करीत रावपाक जाय. पण फाटल्या दिसांनी फोन येवपाक लागले. फोन जेन्ना पयर डिक्लेअर जाले नांवाचेर अधिकृतपणान घोशणा आयज जाली, पण त्या वेळाचेर फोन आयले तेन्ना म्हाका एक सगळ्यात बरें दिसलें. तर अनेक कार्यकर्ते, दामोदर दाबोलकर आसतलो, रुपेश मागणे आसतलो, दीपक म्हापशेकार आसतलो, भगवान हरमरकार आसतलो, हांव नांवां घेता, हांव सगळ्यांची नांवां घेना. आनी तांच्यानी एक वाक्य म्हटलें, दामू नायक अध्यक्ष जावना, हांव अध्यक्ष जाला. म्हज्या कार्यकर्त्यांच्या ह्या गोंयच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे जेन्ना ही लायन जेन्ना येता तेन्ना खरें म्हटल्यार इमोशनल जावपाचें. कारण हांव भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो अध्यक्ष आसा. हांगसर बशिल्लो प्रत्येक, हांव तुमचें प्रतिनिधित्व, तुमचें म्हणजे तुमचें नांव आसा कार्यकर्तो म्हणून तुमी अध्यक्षपदार आसा, पण तुमचें नांव घेवन हांव थंय बशिल्लो आसा. आनी म्हणून तुमचे साथीन, तुमच्या सपोर्टाचेर म्हाका फुडें वचपाक जाय. म्हाका अपेक्षा आसा तुमी ताचो सपोर्ट दितले. केन्ना केन्नाय म्हजो एक पट्ट स्वभावूय केन्ना केन्ना तापटय आसा, तोय म्हणजे तो सगळें सांबाळटले अशी अपेक्षा करता. सांबाळटले मरे? हळू म्हटलें म्हणल्यार म्हाका दिसता अर्दी सांबाळटले, अर्दी सांबाळटले ना. सांबाळटले काय ना? एक आव्हान आसा. अध्यक्षपद ही एक जबाबदारी बी आसा. अध्यक्षपद हे व्हडल्या पार्टीन सोपयलां तें फक्त फकाणांनी. हे काम केल्ल्याची पावती आसतना फुडें काम करपाचो संकल्पय बी आसा. आनी आव्हानां चालूच आसा. ही आव्हान हॅलो, अश्यो अडचणी खूब येतल्यो, येवपाची गरज ना. आनी ह्या पार्टीच्या ह्या परंपरेक अनुसरून ही पार्टी तशीच फुडें व्हरपाचें. तर सगळ्यांत पयलीं जर मोख जर कितें आसा जाल्यार तें संघटन घट करपाचें. आमचे मदीं खंय खंय केन्ना काही नवीन कार्यकर्ते आयले की नवीन कार्यकर्त्यांक जुने कार्यकर्त्यांक नवीन कार्यकर्त्याचो भंय दिसता आणि नवीन कार्यकर्त्यांक जुने कार्यकर्त्यांचो भंय दिसता आणि जुने कार्यकर्त्यांक नवीन कार्यकर्त्याचो भंय दिसता. तो आपल्या जागो वतलो काय, तो आपल्याक जागो वतलो काय. पण हे दोगांचो ताळमेळ घालत तांकां फक्त पक्षाच्या कार्याक करतना राष्ट्र उभारणीसाठी प्रवृत्त करपाचें सगळ्यांत व्हडलें कार्य आसा तें फुडें करपाक. आनी त्या खातीर काही कोणाचे जर मतभेद आसत पण मनभेद जावपाना हाची काळजी घेवची पडटली. आनी त्या खातीर तुमचो सगळ्यांचो म्हाका पाठिंबोय जाय आनी तुमचे त्या वेळाचेर म्हाका जें जें मेळटा तें मार्गदर्शन तेंय तितलें म्हत्वाचें आसा. अनेक वेळाचेर कोण कोण जाय ते काम उलयतात. पत्रांतल्यान वेगवेगळे बातमी येतात. काही मंत्री उलयतले, काही आमदार उलयतले, काही कार्यकर्ते उलयतले आनी तातूंत भितर मागीर लोकां मदीं एक संभ्रमाचें वातावरण निर्माण जाता. पक्षां भितर शिस्त महत्वाची. शिस्तीच्या चौकटीन रावून जो कार्य करतलो तो कार्यकर्तो ह्या इतले पदा पर्यंत पावतलो, ना जाल्यार कार्यकर्ते तांचो वाट दाखोवपाक गरजे आसता. आनी हे सगळे जिद्दीन आनी हे सगळे ताकदीन कार्यकर्त्यांनी व्हरतना आपणय खंय कितें उलयता, आपणय कोणा कडेन म्हाका अनुभव आसा म्हणून हांव उलयतात. ह्या 25-30 वर्सांच्या अनुभवान सगळें हांवें पळयलां.
4 जण कार्यकर्ते उभे असतात, तातूंत 2 जाणांचे काम जाल्ले असतात, ते मागीर भाईन केल्ले आसतले, दोतोरान केल्ले आसतले, आनी 2 जाणांतल्या कोणातले एकट्याचें काम जाल्लें आसना. तो काम जाल्लें आसता तो थंय सामकें कासरपट्टी करीत आसता, आनी 3 जाण काम जाल्लें आसता पयलीं ते हात पाकडून थंय आसा उबे आसता, आनी त्या 3 जाणांचें काम करतना दोतोराचेर पासळी मारतना किंवा ते बाई कडेन वचून काम करून घेतना कोणें तोंड धरून नाशिल्लें. आपलें काम जालां, आपलें ह्या भारतीय जनता पार्टीन काम केलां, खणगावून त्या मनशाक ते सांगपाक जाय तुका जर वेळ आसा पूण केन्ना तरी तुवें जातलें हाची तुका मंत्र दिवपाक. ह्या पदाची हांवें अपेक्षा केन्ना करूं नाशिल्ली तेन्ना हांव काम करतालो तेन्ना. म्हाका दिशिल्लें एक सादो कार्यकर्तो म्हणून काम करता करता पोस्टर बॉय पासून खंयच्या लायता त्या वेळाचे पोस्टर वेगळे आशिल्ले, त्या वेळाचेर कॉटनचे कपडे येताले, वयर बांदताले, त्या वेळाचेर काम करतना पेल्टी घेवन कार्यकर्ते वताले. पण मडगांवच्या मुद्दाम हांवें सगळ्यांनी एक इन्सिडेंट सांगिल्लो. अटल संदेश यात्रा वताली, त्या अटल संदेश यात्रेक रुपेश मात्रेनी हांव म्हज्या पक्षान जबाबदारी दिली आनी आमकां धाडलो बाणावले. धाडून खंय धाडलो बाणावले, आनी थंय आमी भाशण करपाचें. तो पक्ष थंय मोठो जावनाशिल्लो आनी थंय काही वेळान सुरू जालें की कितें हें तुमी घेवन आयल्यात आनी कितें खंयचें स्वप्नील स्वर्णील चतुर्भुज परियोजना तेन्ना ती गोल्डन कॉर्डिनेटर लेन आशिल्ली ती आनी कितें अशें. पण त्या वेळाचेर हांव रुपेश मात्रे सारके अशे अनेक कार्यकर्ते आसा जे कार्यकर्त्यांनी काम केलें ताचो मुद्दम उल्लेख करता. त्या वेळाचेर अचानक आमी भाशण करता करता हळू हाणें फाटल्यान सांगलें दामू हें बऱ्याक लागना, फुडल्यान तुजेर पडपाचें आसा आनी खरें सांगता तुमकां फुडल्या 4-5 जाण आशिल्ले तांच्यांनी हातीन गाळी मारपाक सुरू केल्यो. करता करता फातर काडलो, तरी बरें बरें रुपेश हुशार म्हणून फाटल्यान टोबार हात मारलो आनी त्या ड्रायव्हराक सांगलें रेस्ट कर सुरू कर म्हणून तूं चलूंक लागना नाल्यार धड न्ही म्हणून. आनी गाडी पळय पेटीत पळय आमी जे गेले त्या पेटीत आमी खारेबांदार तेन्ना बॉर्डर मडगांव मतदारसंघाची बॉर्डर आशिल्ली, त्या बॉर्डरीक पावतकीर आमकां सू जालें दिगंबर आमचे बॉर्डरीक पावली त्या म्हटल्यार सुटले. हें काम करपाची पद्दत त्या वेळाचेर कार्यकर्त्यांची आशिल्ली. कसलीच अपेक्षा करनासतना आयज आमकां सगळें मेळटा, आयज आमकां रकाद मेळटा, आमकां SMS मेळटात, सगळें मेळटात, पार्टी व्हडली जाल्ली आसा. आनी अनेक कार्यकर्त्यांच्या मुद्दामून ती नांवां घेतली. सुभाष साळकरजी आसतले, मनोहर आडपयकरजी आसतले, अनेक नांवां आसात. कोणाचें नांव विसरत चुकत म्हणून हांव मुद्दामून त्या नांवाक हांव मुद्दम फाटीं दिवपाक सोदतां. आनी अशें ह्या कार्यकर्त्यांच्या बळग्याचेर ही पार्टी इतली व्हडली जाल्ली आसा. म्हजे बरोबर 7-8 जाणांची नांवां आशिल्लीं. आमी कोण एकमेकाचे स्पर्धक न्ही, तेय म्हणजे आमचे मित्र, तेय आमचे कार्यकर्ते. आनी सगळ्यांनी एकमेकांक सगळ्यांनी एकमुखान म्हाका अभिनंदन करतना आमी तुज्या बरोबर आसा, तूं वच फुडें, भिवपाची गरज ना. ह्या 7 जाणांनी सांगलें हें सगळ्यांत म्हत्वाचें भारतीय जनता पार्टी. आनी म्हणून ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या येद्या व्हडल्या सगळ्या मेळाव्याक जितले शुभेच्छा दिवपाक आयिल्ले आसा तांकां इतलें सांगता तुमचे व्यथा आसतल्यो, तुमचे काही काम आसतली, काही वेगवेगळ्या बरोबर नाराजी आसतली. त्यो सगळे नाराजी आनी हे सगळे आसा ते फेसबुकाचेर, त्या सोशल मिडियाचेर खंय मांडून चावाट्याचेर मांडनाका. तुमच्या घरान कितें कितें तरी जाल्यार तें कितें आमी फेसबुकार पडटले. हो परिवार आसा, हें घर, ह्या घरांतले तुमी सगळे सदस्य आसा. त्या घरान कोण तरी एकलो चुकलो, कोण तरी मातसो खंय तरी वांकडो वागलो, हांव म्हगेल्या भुरग्यांक केन्ना केन्ना तापयता, पण 2 दिसांनी तांकां लागीं हाडटा. कारण हो परिवार आसा. म्हणजे कोणे तरी एकले भुरग्यान वायट केलें किंवा कोणे तरी एकल्या भावान वायट केलें म्हणून ताका हांव सोडून वचचो ना. त्या निमतान तोय म्हाका कितें तरी म्हणटलो, हांवें कितें तरी म्हणटलो, पुरो जातलें. पण थोड्या वेळान आशिल्लें तशें आमी हे कोणाक मत मारतले आमी. तो नरेंद्र मोदीजी पळयता, आमी नरेंद्र मोदीजी ह्या म्हणटात, मागीर कोणाक तो मात म्हाका नाका, तो बरें मातसो बरो न्ही. आनी तो जर पक्षान ठरयल्लो आसा जाल्यार आमचें एकच चिन्ह आसा, आमचो उमेदवारी एकच आसा. कारण त्या पक्षान वेवस्थीत विचार करून ठरयल्लो आसता, पक्षान ते सर्वे करून ठरयल्लो आसता, पक्षान अनेक लोकांचे बाजू घेवन ठरयल्लो आसता. जशें सदानंद शेट रानावडेची निवड सुद्धा पक्षान त्या वेळाचेर काम करता म्हणून घेवची म्हणून निवड केल्ली आसा. कोणाक आमकां वायट दिसना. विधानसभेच्यो आनी खंयच्यो निवडणुको आसा तेन्नाय तशीच आसता. सगळ्यां कडेन विचार करता, प्रेसांतल्यान भितरल्यान बातमी घेतात, सर्वे करतात आनी मागीर फुडें वतात. मागीर एकल्याक कोणा तरी इच्छा आसता काय वायट दिसता. पण हे सगळें वायट दिसता म्हणून त्या कमळाक तुमी कोणें धोका दिवपाचो ना. आयज इतले वर्सां 30 वर्सां काम करतना तुमी जो मोग दिलो त्या मोगाचा हांव अत्यंत ऋणी आसा. हांव तुमच्या सगळ्या भितरलोच कार्यकर्तो आसा. पक्षान निवडली म्हाका संदी दिली. हांव दोतोर
डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्याच बरोबर जे आमची कोर टिमीचे जे वांगडी असतात ते बसतात, त्याही सगळ्यांचे हांव ऋणी आसा, आभारी आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटना इतलेंच तांकां 2027 तयार आसा काय ना तयार. आता येदी व्हडली जबाबदारी म्हजेर दिल्या, येदी व्हडली जबाबदारी म्हजेर दिल्या प्रदेश अध्यक्ष पदाची. ती जबाबदारी म्हटल्यार कितें, पोदोळ हांवें मुद्दाम उल्लेख केलो की तो उल्लेख सांगतना म्हटलें की प्रत्येक कार्यकर्त्यांचो इतलो मोग आसा, प्रचंड मोग आसा. ह्या फुलांचो भार हांव घेता, पण आयकात, ह्या फुलांचो भार हांव घेता, पण ह्या कमळाचो भार तुमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय. 2027 इलेक्शन आसतलें म्हणून हांवें मुद्दाम उल्लेख केलो काही कार्यकर्त्यांच्या नांवाचो. उल्लेख कितें केलो हांवें की म्हाका फोन आयले आनी प्रत्येकान कितें म्हटलें की आपूण अध्यक्ष जाला. आनी हे शब्द म्हटल्यार तुमचे सगळ्याचे कार्यकर्त्यांचे शब्द अशें म्हणटा तुमी अध्यक्ष जाल्ले आसा. म्हणून 2027 जी निवडणूक आसतली, फाल्यांची जिल्हा पंचायतीची आसतली, नगरपालिकेची निवडणूक आसतली, येणारी जितली आव्हानां आसतली ती हांगा बशिल्लो प्रत्येक कार्यकर्तो हो अध्यक्ष आसा. आनी म्हणून हे अध्यक्षपद म्हजें न्ही, तुमचें आसा. तुमी जबाबदारी स्विकारतले काय ना. 2027 बोलो भारत माता की, भारत माता की. महालक्ष्मीच्या देवळांतल्यान येतना सिद्धार्थांनी सगळे दोन बी आमी सगळे कार्यकर्ते आशिल्ले हे घोशणा दिवपाक लागले, दामू नायक तूं मागे बडो. हांव बी तांचे बरोबर हम तुम्हारे साथ आहे म्हणटा. हळूहळू म्हाका संजीवानी हांवें विचारलें तूं अशें म्हणटा आनी संवय जालें इतलीं वर्सां म्हणून कार्यकर्तो पळय आसता ती ताका घोशणा दितना बी म्हजें जम येवपाक जाय. लज बी कांय न्ही, ती अभिमान तो भारतीय जनता पार्टीचो स्वाभिमान तो. आणि त्या स्वाभिमानाच्या नटार 27 इलेक्शन लढपाक जाय. दोतोर प्रमोद सावंत, सदानंद सेठ ताणावळे, नरेंद्र सावळेकर, श्रीपादजी नायक या सगळ्यांच्या मार्गदर्शना सकल आम्ही पुढे वतले आणि तुमचं सगळ्यांचा साथ मेळटलो अशी अपेक्षा करता आणि तुमचं मनातल्यान देव बरें करून म्हणटा. बोलो भारतीय जनता